Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. तिंगा तेणी हें बाल जाय माया शुकर जाय आमगे जमीन आम थिंग नाका. दुसरी वेळेस आमकां शेतकारांक तो लुगार दिता वा कंपावंड बांदून. कितें रे, म्हाका काजार केल्या 33 वर्सां जालीं. 33 वर्सां हांव चोय तुमकां हांव दाखयतां. तुमी म्हाका बोट सुद्दां दाखोवपाक शकना. येवन पळय, तुमकां दाखयता. पणजेसान मिडिया हिंगा हाडून दाखोवपा नाका. आमगे सांगेकारांकूच दाखयता थिंगा. कळ्ळें तुका? म्हाका दा पणजेसान फळदेसाय पणजे एसेंब्ली भायर उलोवन मिडिया म्हाका दाखोवं नाका. हांव स्वता सांगेकारां हिंगाच दाखयता. मुगे जमीन कंपावंड बांदून काल पेपरार दिलां. कंपावंड बांदून सगळी काजू हाची ना. म्हाका काजू ट्राय करूं, हें उत्पन्न करूं काजू लागूं 33 वर्सां लागलीं. आनी हांव हे 33 वर्स मुगे अशीच उडोवं? म्हाका जालें 53 वरस आनी 33 वर्स म्हणल्यार मुगे खूंय जातलें जमीन काजू. 33 म्हणल्यार 83 जालीं. हें न्हू, तुगे जमीन आमकां नाका. लास्ट वयता वयता सांगता, फळदेसाय खंयचे पॉलिटिक्सां हाडनाका. सावित्री ना आनी कोणाक कोणाक हाडनाका. आमी कोणाचें हें केलें ना. स्वता सारकी झगडटा आनी स्वता खातीर मरतली. ही जमीन जायी ती आमची जमीन आमकां जाय. कित्याक ह्या दोंगरा आमकां मोग आसा. एक टायमार दिसता सगळीं सोडून वचों काय म्हणून हेंगे आमदारागेर चिंतून. पूण ना, एक आवाज आयको येता, मारया तूं फाटीं सरनाका, वच त्या दोंगरा, आवाज दी त्या दोंगरा. आमगे शेतकारां सुद्दां सांगलां, वय वच ना आवाज दिता दोंगर आमकां आवाज, वच वच त्या दोंगरा, उलो मार, आवाज दिता आमी ना. आनी लास्टाक सांगता, एकूच सांगता, जो कंपावंड बांदून जमीन आमकां दिता ती कंपावंड मात झाडां रोय. कित्याक गव्हर्मेंटाक खंय प्लेस ना. कुजबूज चलता एसेंब्ली, कुजबूज चलता एसेंब्ली. गव्हर्मेंटाक झाड रोवपा प्लेस ना. जाल्यार ते फळदेसाय गेल्या झाड रोय, थिंग काजू रोय, कितें जारी केळी बिळी भरपूर रोय. आनी रस्त्यार आहा ते गोरवां तितू वरां भर, कंपावंडा वरां भर. वय ना, आमकां नाका, आमकां नाका. हिंगा आमगे प्लेस जमीन दिलोली, आम मरोंक तयार आहा आनी दिवपा तयार नाय. पयशे दिवपा नाय, दिवपा नाय. आसली दूख जाली. हा, जाय तुज्या बायल भाव भयणांका दूख जाली. कोणाक लोटले, कोण बायलो जाणटी बायल, चोय जाणटी बायल हा, तिच्या हातीक लागले. हा, म्हज्या चेडवाक धोको मारून म्हजें चेडूं वणटीर पडलें. मागीर भायर येयली, भायर येयले एकल्यान ते टिशर्ट दवरलें, कॉस्टांच्या मास्करेन्हासाचें टिशर्ट दवरलें, तेजें टिशर्ट दवरलें, थिंगांतल्यान तेका सोडलो. आम ओगीभर वयतालीं, आम ओगीभर वयतालीं. तुमकां गरज नासलेली हें सगळें करपाची, पूण तुमी केलें. आम ओगीभर वयतालीं. प्लस मागीर तेणें म्हटलें, तेणें गायी संवली आनी कितें तें आमकां खबर ना. आमी चोवपा म्हूण गेलीं थिंगा म्हाजे एकले बायलेचेर, म्हाजे चेडूं म्हाजे म्हाजे चेडवाचेर एक बायल पडली. थिंगा बायल पडली, त्या बायलेक सांबाळूंक गेलें, दुसऱ्यान येवन तेका धोको मारलो. हांव पळोवंक गेली म्हजे चेडवाक कितें जालें तें हांव पळोवंक गेली. म्हाका काडलें बोनेटाचेर उडयलें. हांव जो गाडये पोनाक येवन मरपाचें जाल्यार कितें जावपाचें? तुमी तुमच्यार घेवपाचें न्हू. हा, तुमी तुमी तुमच्यार घेवपाचें न्हू, तुमी तुमच्यार घेवपाचेंच न्हू. पूण हिंगा कितेंय जालें, शेतकारांचें कितेंय जालें, तुम सांबाळाय, तुम मातशें सांबाळाय. आमी आमी कितें कोत्ताय, आमचे भुरग्या बाळा पासत कोत्ताय आमी. आम लोकां पासत कोण नाय, कोणा पासत कोण मरना, कोणा पासत कोण मरना. आतां तूं बसोन येयला, तूं लोकां पासत बसोन येयला, तुजे कडेन इतले पयशे आहाय, तूं हॉस्पिटलान वचोन चोय, तेंकां विचार बाबा तुजे तुमची कितें डिफिकल्टी आहा. केन्ना तुवें पांय दवरला? आं, तूं हॉस्पिटलान, पुलीस स्टेशनान ते रस्ते पळयले, रस्ते पळयले, ते रस्त्यान आनी भोंवपा ना. आं, शेतकारांच्या फाटल्यान तूं कित्याक लागला? दांबर दांबर म्हजे एकूच प्रश्न हा, शेतकारा फाटल्यान तूं लागले कित्याक? शेतकार आपले दिवपाक नाय, मोत्तीलीन पूण दिवपाक नाय. आनी एक सारकी उगडास दवर, तूं कितें करूंक जाय तूं कर, गुंडागर्दी करूंक जाय तूं गुंडागर्दी पासून कर. आमी आमचे जमीन दिवपाक नाय. सपनान पासून चिंतनाका, सपनान पासून चिंतनाका. आनी सेकंड थिंग, हितून खंयच्या पॉलिटिक्सान पॉलिटिशन हितून इनवॉल्व नाय. कोणी सपोर्ट आमकां कोण ना, ना आमदार हे बाबू कवळेकर, ना सावित्री, ना आनीक कोण. कळ्ळें न्हू? T N T I N T कोणू आमकां कोण सपोर्ट करना. आमी आमचे झगडटाय, आमी मोत्तीलीन, पूण आमी आमच्या जमनी कुडको दिवपाक नाय. तुम्ही एक मिनिट 1000 जमीन दाखयतात म्हणटात काय ना पिकावळ ना. येया आनी पळयात. आनी जे IIT जाय म्हणटात, कितले जॉब तुमकां बरोवन दिल्ले आसात, कितले गव्हर्मेंटान. दुसरें पॉयंट आसा, तुमी म्हणटा टॅक्सी मेळटले आमकां ट्युरिस्टांक वचूंक मेळटा. येद्दे व्हडले IIT प्रोजेक्टान सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट हो, आं, तेंकां एक तेंच्यो टॅक्सी आसची ना. आयज तुमी टॅक्सीकाराचें पोट मारून तुमी भायल्यो टॅक्सी हाडटात, तुमी हालसाण गोंयकाराक दितले. सेकंड थिंग, तुमी म्हणटा रेंव, रेंव तुमी गोंयांत काडपाची बंद केल्ली आहा, आं, चिरे तुमी बंद केल्ले आहा. आयज आयज काल आमच्या गोंयांत जी बिल्डींग जाता इंजिनियराक काम मेळटा म्हणटा, खंयच्या इंजिनियराक काम चालू? व्हडले मल्टिप्लेक्स बिल्डिंगेक तुका इंजिनियराक. आयज आमच्या मिनिस्टराक समज तो परमिशन घेवपा जाय, मोदीक मेळपाक परमिशन घेवचें पडटा. हालीं IIT जो इंडियाचो व्हडलो प्रोजेक्ट आसा तितून तुमकां भितर सरोंक तरी येतले, तुमकां परमिशन घेवचें पडटा आयज मोदी फुडें वचपाक. तुमी आमकां कितें एक्सेप्ट करतात? आं, ही पॉलिटिशल इशू ना. हे तुमी शेतकाऱ्यांक बुडोवन पयर गेले फावटी आमचें तोंड बंद करपा लागून तुमी भायले लोक हाडून सांग्या वयले जाल्या पासून हे जे एरियेक रावता तेंकां पयलीं इफेक्ट जाता. वाड्यान येतले कोण हिंगा रिवणा रावता तो मनीस येवचो ना आमकां फाल्यां. हेज्या पयलें जेन्ना वाग येयले, कोणाल्या घरान जिवाणी येयली, कोणाल्या घरान कोण येवना पळोवपाक, आनी हेजे मुखार तुमी पळोवपाक येतले आमकां. हेज्यान प्रोजेक्ट येवन तुमी कंपावंड वॉल बांदतले, फाल्यां एक मोत्ता जाल्यार तेका मनशाक परमिशन घेवपाक दिल्ली वचचें पडटा. दिल्ली सान तो गोंया पावत म्हळ्यार जालो, तेका तेजे फाटी थिंगा घरा कडेन दवरल्यार फायदा. कोविडा टायमार इतले कोवीड येयले, सांग्यार आमगे हॉस्पिटलान एक ऑक्सिजना येना आसा. सांग इतले मिनिस्टर येयले, इतले मिनिस्टर गेले, काँग्रेस जावं बीजेपी खंयचोच हें जावं, एक हॉस्पिटल दोड बांदूंक जावना. जी प्रॉपर्टी आहा तेकाच पयलीं डेवलप करून दाखया. तुमी ही डेवलप करून घेता IIT, कोणा पासत हाडटा IIT? ह्या भुरग्यांक जी शिकतली म्हूण हाडटा तुमी, हाडटा पळय कितलीं भुरगीं आसा, म्हाका लिस्ट दिचें सरकारान. ही आमची सांग्या वयली उमकीच भुरगीं आहा जी IIT शिकपा वचपाची आहा मुखार. आनी तुमी जॉब पासून भुरग्यांक दाखोवन दवरता, लिपोवन दवरतात. जॉबा वेकन्सी नांव काडा, कोण कोणा जॉब मेळ्ळा, कितले जाण भुरग्यांक मेळ्ळे. पेप्सी फॅक्टरी हाडली, कितले जाण गोंयकारांक जॉब मेळ्ळे, सांगकारांक कितले जाण जॉबा वयताय, कितली पेमेंट आहा, केसो कामा जॉब दवरला तुमी. पेप्सी फॅक्टरी हाडले, डेंगू हें जालें, लोकांक इफेक्ट जालें, कोण एक्शन घेयलें? डेंगू हें जावन पेपरार येयलें, हें जालें, कोण एक्शन घेयलें? तेन्ना कोण येयना. फॅक्टरी हाडल्यो म्हूण जायना, लोकांक जॉब दिता म्हूण तुमी हाडटाय, पूण तेजे उपरांत इफेक्ट जाता कोण काडटा? रातचे रातचे आमगे लायटी वयताल्यो, वायर वायर तोडून घेवन गेले तुमी फॅक्टरी, पेप्सी फॅक्टरीचे. हांव पेप्सी फॅक्टरी म्हूण हें करना, बट जे तुमचे प्रोजेक्ट हाडटा हेचो प्रॉब्लेम तुमी गरीब लोकांक दामून दवरताय. आं, गरिबांचे अत्याचार करनाका गोंयकाराचे, तेंकां आपणा पोट आनी भुरगीं आहाय. आमी आमी म्हणटाय तुमी हाटल्यान उरले, आमी हाटल्यान उरना, एटलिस्ट आमी मनीसपण हितून जियेताय, आमी नॅचरल एअर घेताय. आमी हिंगसान थिंग गोंय महाराष्ट्रा सान कर्नाटका सान गोंया येयना हॉटलां बसून हें घेवपाक फ्रेश एअर. आमी आमगे गांवांकूय शेतां भाटांक वचोन फ्रेश एअर घेताय.